गावडे वेळीप, ओके, वेळपांचो गुरव म्हूण आशिल्लो, जल्मी आशिल्लो, हे सगळे खंय खंय गेले आतां? हे सगळे हो इतिहास खंय गेलो? हो इतिहास आमी भुरग्यांक आमच्या कित्याक शिकयना? आनी ही गांवकारी पद्दत शिगमो जेन्ना ठरतालो, मांडाचेर शिगमो सुरू जातालो, एवरीथींग वॉज डेमोक्रेटिकली डिसायडेड. इनफॅक्ट जेन्ना आमी गांवकारी पद्दत म्हणटा, इट वॉज अ सोशियो डेमोक्रेटीक रिपब्लिकन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सिस्टम. रिपब्लिकन, पिपल्स रूल. थंय राजा नाशिल्लो. हांव राजा येवपाच्यो पयलींच्यो गजाली सांगता. आनी जेन्ना आमी परशुरामांतल्यान गोंय सुरवात जाली म्हणटा की परशुरामान बाण मारलो, दोंगराचेर रावन बाण मारलो आनी गोंय निर्माण केलें. हें जेन्ना आमी सुरवात करता, हातूंतल्यान गोंयचो इतिहास सुरवात करता, तेन्ना आमी एक मोठी चूक करतात अशें म्हाका दिसता. आनी तें हांवें म्हज्या बुकान बरयलां. तो बूक तुमी वाचपाक जाय. परशुराम मागीर येता. मागीर म्हणजे ज्यो 96 सारस्वत ब्राह्मीण फॅमिलीज आयल्यो त्यो मागीर येता. जो क्रोनॉलॉजी आमी सुरवात जाता ती गावडे वेळीप हांच्यान सुरवात जाता. सो दे आर द ओरिजिनल गोंयकार्स. आमी स्पेशल स्टेटसा कडेन फायट करताले तेन्ना फर्स्ट क्लॉज आशिल्लो की गावडे वेळीप हांचो भुरगो जे बरे शिकल्यात तांकां पयली प्रेफरन्स मेळपाक जाय गोंयांत आनी तांकां जॉबाक तो अधिकार तांचो आसा. पण हे अधिकार खंय तरी मागीर बाकीच्यो कम्युनिटीज आयल्यो, सगळ्यो मागीर आमी ड्रेविडियन म्हणटात, आर्यनायझेशन म्हणटात, संस्कृतायझेशन जालें आनी मागीर पोर्तुगीज येतकीर म्हणटा कन्वर्जन जालें. म्हणजे फ्रॉम हिंदूज मुस्लीम दे वर कन्वर्टेड टू क्रिश्चियनिटी. सो दॅट्स वाय यू ऑल्सो हॅव क्रिश्चन गावडाज बी. सो हो क्रोनॉलॉजी जेन्ना आमी विचार करता, आतां गोंयचो पयलो राजा आसा तो देवराज भोज. भोज ही पयली डायनस्टी राजा जे गोंयचेर राज्य करताले. पूण भोजांचे पयलीं आशिल्ले हांगा गावडे वेळीप जे खरे गांवकार आशिल्ले. तांची ओन पॉलिटिकल सिस्टम आशिल्ली, तांचे ओन लँड सगळ्यांचे आशिल्ले कलेक्टिवली. कोण तातूंत भाटकार म्हणकार नाशिल्लो, भाटकार टेनंट नाशिल्लो. सगळे तांचे जे गांवांत जे लँड आसा ते गावडे आनी वेळीपांचे आशिल्ले. सो ते अधिकार मागीर जसो इतिहास फुडें वचून गेलो, बाकीच्यो कम्युनिटीज आयल्यो, तांणी तांचे जे रायट्स आसा, कारण ते इनोसंट आशिल्ले, तांकां शिक्षण नाशिल्लें, तांकां ते समजनाशिल्लें. सो जेन्ना बाकीच्यो कम्युनिटीज आयल्यो तांणी हे तांचे लँड रायट्स टू एग्रीकल्चर तांचे कडल्यान घेतले आनी तांकां मियर टिलर्स म्हणजे तांकां फक्त रोवपाचे तुमी आनी सगळे जे प्रोड्यूस आसा ते जो भाटकार तयार जालो, ज्या कम्युनिटीन ते लँड रायट्स घेतले तांकां दिवपाचे अशें सुरू जालें. आनी मागीर सुरू जालें भाटकार टेनंट जे एग्रीकल्चर टेनन्सी लॉ मागीर पास जालो बांदोडकराच्या टायमार आनी मागीर मुणकार एक्ट जो पास जालो शशिकला ताईच्या काकोडकराच्या टायमार. सो ह्या गांवकारी पद्दतीक शिगमो ठरतालो मांडार सगळे वॉज कलेक्टिवली डेमोक्रेटिकली डिसायडेड. आनी प्रत्येक फॅमिली जी आसा गावड्याची वेळपाची तातूंत प्रत्येक फॅमिलीक रायट आसतालो ह्या गांवपणाचेर बसून. तातूंत भितरलो तो जाणटेलो आसतालो, बुद्धवंत आसतालो, ताका अधिकार आसतालो गोंयांत ताच्या गांवांत कितें ठरोवपाचें तें. शिगमो सुरू जातलो मागीर मांडार कितें जातलें, धालो, सगळे अधिकार डिस्ट्रिब्युशन इक्वल जातालें, शेताचें भाताचें इक्वल जातालें. हे सगळी बरी गांवकारी पद्दत चलता आसतना ही गांवकारी पद्दत पोर्तुगीजांनी हाडूना. ही गांवकारी पद्दत पयलींच्यान आसा. मच बिफोर भोजा, मागीर आयले कोंकण मौर्या, मागीर आयले बदामी चालुक्या, मागीर आयले शिलाहारा, मागीर कदंबा, मागीर विजयनगर, बहामनी, आदिलशाह, मागीर पोर्तुगीज आयले. म्हणजे पोर्तुगीजांनी फक्त नांव गांवकारीचे कोमनिदाद केलें. आनी इवन कोमनिदादीन असो रूल आसा की कोमनिदाद जे शेत आसा लँड ते विकपाक जायना. इट कॅनॉट बी पुट टू एनी अदर पर्पज अदर दॅन एग्रीकल्चर. बट ओरिजिनल ओनर्स कोण? ओरिजिनल ओनर्स गावडे, गांवाचे व्हड, गांव घडोवपी, गांवकार, वेळीप, जांचे ते रायट आशिल्ले. म्हाका दुख्ख जाता की तांचे इनोसेन्स, तांची सिंप्लिसिटी, तांची
शिक्षण न आशिल्ल्यान पण तांकां जी नेटीव नॉलेज आसा शेता बद्दल, खंयच्या सिजनाक खंयचो क्रॉप रोवपाचो, केन्ना खंयचे सिजन, हें सगळें तांकां खबर आसा. तांचे कडेन ती म्हायती आसा. आतां आमी सत्कार केलो हांचो, सो तांकां ती सगळी म्हायती आसा. आमी एखादो पेपर इंट्रोड्यूस केला इंडिजिनस हेरिटेज ऑफ गोवा, तातूंत आमी हें आमच्या भुरग्यांक शिकयता. जे आमचे भुरगे जे आसा गावडे वेळीप, तांच्या मदीं ही हांव तरी करता की तांच्या मदीं ही कीट पेटोवपाक जाय आनी तांकां आपले अभिमान कित्याक लज दिसपाक जाय गावडो म्हणून घेवपाक. गावडो हो जात न्ही, इट्स अ कम्युनिटी. जस्ट लायक सारस्वत एंड अदर कम्युनिटीज, इट इज अ कम्युनिटी. सो कित्याक गावडो म्हणपाक कित्याक लज दिसपाक जाय? अभिमानान सांगात की आपूण गावडो. कित्याक आतां 21st सेंच्युरीन तो अभिमान येवपाक जाय परत. जो इतिहासीक आमचो आसा पण तो सगळे कडेन आतां म्हाका तें वायट दिसलें 3 नागपंचमी जातात बी म्हणून, जाल्यो म्हणून. अशें जावपाक जायना, म्हणजे युनिटी ना. 3 नागपंचमी जर आज जाता म्हणजे युनिटी ना, आनी युनिटी ना म्हणजे फुडें कांय सरपाक शकना. गावडो म्हणून घेवपाक अभिमान, ते इट इज नॉट जात, इट इज कम्युनिटी. ती जात मागीर आयली. आतां आमी ST SC हे सगळें म्हणटात बिकॉज इट इज रिक्वायर्ड फॉर जॉब रिजर्वेशन, इट इज रिक्वायर्ड. पण ओरिजिनल जी आमची, येस हांव गावडे दोंगरेचो वेळीप अभिमानान सांगपाक जाय. हांव गावडो दोंगरेचो गुरव अभिमान, हांव जल्मी अभिमानान सांगात. काशिनाथ जल्मी, आमच्या घरा कडेन माशेलान म्हज्या आज्या कडेन तो वाडला, आमचो फॅमिलीचोच तो मनीस, आमच्या बरोबरूच वाडला. हे जाला. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.